काल CM सर फोंड्यान भरपूर तेंपान परते पावले आनी तेंच्यांनी लोकांची समस्या आयकपाचो प्रयत्न केलो. पण म्हाका कितें म्हणचें दिसता, बायपोल इलेक्शन जावन आयज जवळपास 3 म्हयने जायत आयले. एकदां सुद्दां CM सरान हांगा पासय मारली ना. बायपोल काल CM सरान परती दिल्ली आसा फोंडेकारांक. काल ताणें म्हटलें की 6 म्हयन्या भितर उदकाचो जो इश्यू आसा तो 6 म्हयन्या भितर आपूण प्रयत्न करता क्लियर करपाक. म्हाका तांकां म्हणेन दिसता, हो बारीकसो उदकाचो इश्यूक लागून तुमी 6 म्हयन्याचो टायम कित्याक घेतात? 6 म्हयन्याच्या ऐवजी तुमी 5 वर्सांचो टायम घेया. परत आनी आश्वासनां दिनाका मदीं. फुडलें इलेक्शन जावनी, इलेक्शन जातकूच परते मागीर आश्वासनां दियात. कारण कशें आसा, उदकाचो इश्यू जो आसा तो आयज फोंडेकारांक भोगता सारकें. फोंडेकारांक त्रास जाता तेजे. उदक रातचे 2 येता, 3 येता, रातभर मनशांक हांगसर फोंडेकारांक जागे रावचें पडटा उदकाक लागून ते दिवपाक. दुसरी गोश्ट म्हटल्यार CM सरान सांगिल्लें ID हॉस्पिटल जें आयज सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा तें आपूण बेगीच्या बेगीन रोखडेंच इलेक्शन जाल्या नंतर, म्हणजे बायपोल इलेक्शन जाल्या नंतर रोखडेंच आपूण ताका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करतलो म्हणून, ताका अपग्रेड करतलो म्हणून. थंय ब्लड बँक ना, ती ब्लड बँक आपूण थंय हाडटलो म्हणून. थंय साद्यो मशिनरी ना. कितें इमर्जन्सी जर आयज सुद्दां जाली, आयज पावसाचो वेळ आसा, थंय झाडां पडटा, खंय कोण एक्सिडेंट जाता, त्या मनशाक तर इमर्जन्सी म्हणून आमी तर ID हॉस्पिटलान जर आयज व्हेलो जाल्यार ID हॉस्पिटलान ताचो उपचार जायना. ID हॉस्पिटलाच्या दोतोरांच्या मात्ती तांकां कांयच म्हणिना. कारण तांकां जी सोय जाय थंय दोतोरांक आनी त्या स्टाफांक जी सोय जाय थंय ती सोय तांच्या हातीन ना. ते तरी बाबडे कितें करतले? जेन्ना सोय ना तेन्ना दोतोर कांयच करूं शकना. ते मागीर कितें करतात, बरयतात, लेटर बरयतात, दितात, GMCन धाडटात. सो वाटेर आज GMCन वयता आसतना पेशंटाचो कितें त्रास जालो, पेशंटाक चड त्रास जाले जाल्यार ताका जबाबदार कोण? तुमी प्रत्येक वेळार आश्वासनां दिता हांगसर 6 म्हयन्यान आपूण करतलो, 6 म्हयन्यान आपूण करतलो. आयज लोक विटल्या, आश्वासनां आयकून विटल्या फोंडेकार. आनी फोंडेकार अक्षरशा म्हणूंक लागल्या की प्रमोद सावंताचें नांव चेंज करून प्रॉमिस सावंत दवरुया म्हणून. आयकून हांसपाक येता आयज गोंयचो CM आमचो आनी आमचे फोंडेकार अशें म्हणपाक लागल्या. कितके तरी आश्वासनां दितले तुमी. आयज अख्ख्या गोंयांत BJPचे लोक विटलेले आसा. कारण जी आश्वासनां जी आसा ती आश्वासनां मेळत आसा लोकांक. सो हांव म्हणटा CM सराक, मुद्दम तुमी एक दीस येयात, आमकां आम आदमी पार्टीचे कार्यकर्त्याक घेयात आनी विजीट करात ID हॉस्पिटल. थंय कितें गरजेच्यो गोश्टी जाय त्यो तुमकां आमी एक्सप्लेन करतात. जे आमचे फीश मार्केट आसा ते बेगीचे बेगीन ते आमी हायजीन हाडपाक जाय, थंय निवळसाण हाडपाक जाय, बरें करपाक जाय तें. थंय येयात आमच्या वांगडा, आमी दाखयता तुमकां थंय कितें गरजेचें आसा तें. दुसरें म्हटल्यार पार्किंग इश्यू आसा आमचो फोंड्यान, कांयच जाल्लें ना. हांव आयज भाजप सरकाराक विचारूंक सोदतां, तांच्यांनी फोंड्यान कितें ठोस काम केल्लें आसा तेजे पुरावे घेयात आनी फोंड्या येयात. हिम्मत तांची. बारीक बारीक कामां केलीं, बारीक बारीक आश्वासनां दिलीं म्हणून हाचो कांयच अर्थ ना. हांव म्हणटा तुमी कितें ठोस कामां केल्या ही 5-10 वर्सां, ते पुरावे घेयात आनी फोंड्या येयात आनी फोंड्या लोकां वचीर परते बसात. आमी येता तुमच्या फुडें बसपाक. आमी विचारता तुमकां कितें तुमी ठोस काम केलां तें पळोवयात, कितें तुमी केलां तें. आनी लोकांकूय कळोन येतलें की भाजप सरकारान आयज पर्यंत फोंड्यान कितें केलां तें.